नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक शेखराचो मायेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. पणजेंत मनोहर पर्रीकार आनी वाळपयंत विश्वजीत राणे हे दोनूय भाजपा उमेदवार जैतिवंत. जिल्हो पंचायत पोटवेंचणुकेंत उत्तरेंत 2 सुवाती भाजपाच्या जाल्यार दक्षिणेंत 2 काँग्रेसीच्या नांवार. विरोधकांनी निशाण करपाचे सगळे यत्न करून धर्मीक फूट घालपाचो यत्न करूनय गोंयचे जनतेन तांकां खणखणीत जाप दिली. पणजी वाळपयतले जैत हे गोंयचे जनतेन केल्ले सरकाराचे अनुमोदन अशें पर्रीकारांचे म्हणणे. भाजपान पणजी वाळपयत मेळयले जैत ही ताची नितीक हार. भाजपान वेंचणुकेंत सत्तेचो गैरवापर केलो आनी पयशांचो शिवर केलो असो गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष शांताराम नायक हांचो आरोप. आता खबरो विस्तारान. पणजी आनी वाळपय ह्या दोनूय मतदारसंघातले पोटवेंचणुकेचे निकाल भाजपाच्या वटेन लागून पणजेंतल्यान मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हे 4,803 मतांनी जाल्यार वाळपयतल्यान विश्वजीत राणे 10,087 मतांनी जिखून आयले. हे पोटवेंचणुकेक लागून पर्रीकार हांचे सरकार कसाक लागिल्लें तें सुखरूपपणान तगलें. मनोहर पर्रीकार आनी विश्वजीत राणे हांणी हें जैत हें लोकांचें जैत अशें म्हणलें. हे पोटवेंचणुके उपरांत विधानसभेत आतां सरकाराचें बळ 23 जालां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी भाजपाचे राष्ट्रीय सचीव अमित शाह हांणी दोनूय उमेदवारांक परबीं दिली. पणजी मतदारसंघांत भाजप आनी काँग्रेस हांचे मदींच लढत जाली, जाल्यार गोवा सुरक्षा मंचाच्या उमेदवाराची अनामत रक्कम लेगीत जप्त जाली. काँग्रेस उमेदवार गिरीश चोडणकार हांकां 5,059, भाजपाचे उमेदवार आशिल्ले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांकां 9,862 इतली मतां पडली, जाल्यार गोवा सुरक्षा मंचाच्या आनंद शिरोडकार हांकां फकत 220 मतां पडली. अपक्ष कॅनेथ सिल्वेरा हांकां 96 मतां, जाल्यार हातलो कोणूच न्हय वा नोटा हाचेर 301 मतां पडली. वाळपय मतदारसंघांत भाजपा उमेदवार विश्वजीत राणे हांकां 16,188 मतां पडली. काँग्रेसचे रॉय नायक हांकां 6,101 मतां, जाल्यार रोहिदास गांवकार हांकां 316 मतां आनी हातलो कोण न्हय हाचेर 458 मतां पडलीं. अनामत रक्कमी जप्त जाल्ले गोवा सुरक्षा मंचाचे अध्यक्ष आनी पणजेंतले उमेदवार आनंद शिरोडकार हांकां तांच्या हारी फाटलें कारण विचारलें तेन्ना तांणी तत्वां खातीर मतदान करपाचो कल आतां गोंयांत उरूंक ना म्हणपाचें सांगलें. पर्रीकार आनी आपणा मदली लढाय ही विशम आसली, तरी जेन्ना तांचे आड कोणूच उबो रावंक तयार नाशिल्लो तेन्ना तांकां वॉक ओवर मेळची न्हय म्हूण आपणाक पक्षान उबो रावंक आदेश दिलो अशें तांणी म्हळें. हांव आनी CM अशी एक विशम लढाई आसली. आनी एक गोश्ट, हांव फस्ट टायम इलेक्टोरल पॉलिटिक्स म्हणजे हांव आतां पर्यंत ऑर्गनायजेशनान काम करतालो. मनोहर पर्रीकाराच्या विरुद्ध अनेक जण लढाई लढपा खातीर फाटी सरले आनी त्यामुळे पार्टेन लोकशाही प्रक्रिया जी आसा ती लोकशाही प्रक्रिया सक्षम उरपाच्या दृश्टीन आनी मनोहर पर्रीकारांक वॉक ओवर मेळचें न्हू म्हणून पार्टेन म्हाका आदेश केलो की पणजे बाय इलेक्शनान उबो राव म्हणून. फॉर प्रिंसिपल वोट करपाचो ट्रेंड जो आसा तो आतां गोंयांत उरूंक ना आनी जेचो वोटर्सां कडेन संपर्क आसा, वैयक्तीक संबंद आसा, अशाच कॅन्डिडेटाक सगळे वोट करता अशें म्हाका एक दिसता. काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार गिरीश चोडणकार हांणी पणजेकारांक पटोवन दिवंक आपूण खंय तरी कमी पडला आसत आनी निमाणे वेळार हेर कोणाक वेचून दिवचे परत मुख्यमंत्र्यांक दिवचें अशें थारायलां आसत, पूण पक्षाचीं जीं मतां आसात तीं तशींच आसात अशें तांणी म्हळें. म्हाका दिसता हांव प्रचारान पणजेच्या वोटरांक कन्विन्स करपाक थोडो कमी पडला आसपाक शकता आनी तेजे खातीर हांव जिंकपा कडेन पावलना. जिकप आनी हरप हें एक नंबराची गेम आसता आनीक म्हाका कमी हल्ला आसत हांव, पूण म्हाका दिसता पणजेकारांची मनां हांव जिंकलेलो आसा. पूण कदाचीत तांकां जाय आशिल्लो आसतलो तेंचो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो तो चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आनी तांकां चीफ मिनिस्टराक सोडून म्हाका वोट करपाची दिसनाशिल्लें. कदाचीत ह्या खातीर वोटरांनी वोटिंगाच्या दिसा कदाचीत चिंतलें आसतलें की ते एका मुख्यमंत्र्याक वोट करतात आनीक म्हाका दिसता तांकां हांव कन्विन्स करपाक की हांव जिखोन येयलो जाल्यार तुमगेले जे इश्यू आसात ते हांव
सॉल्व करतलो जेन्युइनली हे तांकां कन्विन्स करपाक कदाचित हांव कमी पडपाक शकता. आयज लोकांनी दाखोवन दिला की आमची जे संघटनेची जी वोट्स आसात ती तशीच इंटॅक्ट आसात. आमी जे एडिशनल वोट्स आमी घेवपाक सोदताले थंय आमी सक्सेसफूल जाले नात. म्हाका दिसता आमी जर कंटिन्यू रावले आमचो जो एन्टायर ब्लॉक जो आसा तो ब्लॉक आनी आमी जर सगळ्यांनी जे इशूज आमी रेज केले खास करून उदकाचो इशू ह्या इशू घेवन आमी जर फायट केले म्हाका दिसता पणजेकार डेफिनेटली आमकां एक्सेप्ट करतले. वाळपयतले काँग्रेसचे उमेदवार रॉय नायक हांणी भाजपाचे दोनूय उमेदवार सरकारांत आशिल्ले आनी तांणी लोकांक नोकऱ्यांचे हायस दाखयिल्ल्यान लोकांनी तांकां मतां मारली त्याच कारणाक लागून आपूण हाडलो अशें सांगलें. मेन थिंग इज बिकॉज ऑफ द गव्हर्मेंट दे आर फॉर्म दॅट नॉट दे आर रुलिंग दे आर इन ऑपोजिशन सो की आतां पिपल लायक त्या लोकांक दिसता की बाबा फाल्यां कामां जावंक शकता आनी ताणें पब्लिसिटी केली न्ही आपूण जॉब लायतलो जॉब लायतलो प्रत्येक घरांनी सांगलें लोकांक म्हणजे आशा तयार जातात थंय मातशें म्हाका सांग कंफर्टेबल दीस इज द मेन फॅक्टर. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार बसुराज आनी महेश वांयगणकार पणजी. विरोधकांनी भाजपा उमेदवारांक निशाण करपाचे सगळे तरेचे यत्न केले. इतलेच न्हय, एके सत्य सोदपी संस्थेच्या वरवीं वेंचणुकांच्या 2 दीस पयलीं आपणालो अहवाल दिवन धर्मीक फूट घालपाचो यत्न केलो, पूण गोंयच्या जनतेन तांकां योग्य ती जाप दिली अशी प्रतिक्रिया मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी पोटवेंचणुकेचे निकाल जाहीर जाल्या उपरांत घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत उक्तायले. पर्रीकार हांणी गोंयच्या जनतेक तांणी तांचेर दाखयिल्ल्या विश्वासा खातीर दिनवासूय दिले. गोंयांत लोकां मदीं धर्मीक फूट घालपी शक्ती उदेल्यात, तांचे पासून आमी सादूर रावंक जाय अशें सांगून आपणाले सरकार हे लोकांच्या आदेशा विरुद्ध आसा म्हणपाच्या विरोधकांच्या प्रचाराक लोकांनी खणखणीत आवाजांत जाप दिली अशें सांगलें. मेळिल्ले जैत हे लोकांनी सरकाराक दिल्लें अनुमोदन अशेंय पर्रीकार हांणी म्हळें. मुद्दम सांगूंक सोदता की ह्या निवडणुकीक ज्या पद्दतीन विरोधकांनी प्रचार केल्लो स्पेसिफिकली म्हाका आनी आमचे आरोग्य मंत्र्याक टार्गेट केल्ले आनी तरेतरेच्या प्रकारांनी सगळ्या गोष्टींचो वापर करून लिगल मिडिया सोशल मिडिया आनी अपप्रचार इवन टू द एक्सटेंट दॅट इलेक्शनाक 2 दीस पयलीं काही संस्थांनी आपले फॅक्ट फायंडींग असो असत्य रिपोर्ट तुमच्या फुडें दवरलो. हांव असत्यच म्हणटा तुमकां कळटलें येणाऱ्या दिसांनी असत्य कित्याक तो हांव तो मुद्दम असत्य म्हणटा इतल्याकूच कारण फॅक्ट फायंडींग कमिटीक कोणें अधिकार दिल्लो कोण ती कमिटी कोणाक खबर ना पण इलेक्शन जावच्या 2 दीस पयलीं मात्रांचो रिजल्ट येता खबर आसून कारण ते पुलिशीक मेळ्ळेल्यान पुलिशीन तांकां सगळ्यो गोश्टी एक्सप्लेन केल्ल्यो तरी सुद्दां इलेक्शन आसतना 2 दीस मागीर इलेक्शन जाताना अचानक लोकांक करप्शन बरें दिसपाक लागलें कॉम्युनलिजम बरो दिसपाक लागलो पण फियर फॅक्टर अचानक वयर सरलो काही जाणांचो. हें सगळीं जीं नाटकां चालू आशिल्लीं हांव नाटकांच म्हणटा का ताका पणजेच्या आनी वाळपयच्या लोकांनी योग्य तें उत्तर दिल्या. पीपल ऑफ गोवा आर बेजिकली सगळ्या धर्मा बरोबर वचणारे लोक आसा. चवथीक सगळे कॅथलीक आनी मुस्लीम बांधव येतात आमच्या आनी आमी क्रिसमसाक वतात त्यामुळे आमकां हें केन्ना डिफरन्स जाणूच नासलें. पयल्या खेपा जाणोवपाचो प्रयत्न आमच्या विरोधकांनी काही लोकांक हातान धरून केलो ताज्या बद्दल हांव तांचो निशेध करतां पण लोकांनी तांकां अक्कल शिकयल्यामुळे आय कन्सिडर इट एज अ नोबॉल. पण आमी लक्षांत घेवंक जाय की अश्यो शक्ती येणाऱ्या काळान गोंयान लोकां भितर डिविजन घालपाचो प्रयत्न करतली ताका आमी सादूर रावचें पडटलें. दीस इज एन्डोर्समेंट ऑफ द गव्हर्मेंट एन्डोर्समेंट ऑफ मायक एनडीएचर एन्ड डिसिजन ऑफ विश्वजीत राणे. 14+3+3+3 अशें 23 आमदारांचें हें सरकार स्थिर आसा आनी तें 5 वर्सां चलतलें अशें पर्रीकारांनी सांगलें. काँग्रेसींतल्यान कोण कितले येतले हाचेर कोणेच अदमास बांदचें न्हय तशें जावचें ना अशेंय तांणी म्हळें. चवथीक लागून मतदानाचेर थोडोसो परिणाम जालो म्हणपाचें तांणी मानून घेतलें. पर्रीकार हांणी फुडल्या 14 दिसांत आपूण राज्यसभेचो राजिनामो दितलो तशेंच 11 दिसांचे चवथी उपरांत खाटें वांटपूय करतलो अशेंय सांगलें. नंबर काउंट्स इन डेमोक्रेसी एंड गवर्नन्स सो नाव इट इज 14+3+3+3 सो 23 इट इज 23 स्ट्रॉंग एंड ताजी सरकाराची ताकद मॉरल स्ट्रेंथ ऑल्सो इंक्रीज झाली
कारण दोन्ही बरे स्ट्रॉंग विजय मेळल्या आमकां आणि त्यामुळे गव्हर्नमेंट ऑब्वियसली इज नाव सॉर्ट ऑफ एंडोर्स बाय द पीपल ऑफ द स्टेट. तो एक मुद्दो आशिल्लो काँग्रेसचो की हांच्यांनी सरकार मँडेटाच्या विरुद्ध वचून सरकार केला म्हणून लोकांनी म्हाका दिसता खणखणीत आवाजान मँडेटा प्रमाणेच सरकार केला हे स्पष्ट उत्तर विरोधकांक दिलं. सत्तरीच्या प्रत्येक समाजान भाजपाक मतदान केला आणि मुस्लिम समाजान लेगीत पहिलेच फावट भाजपाक मतदान केले ते फकत मनोहर पर्रीकार हे ध्रुवीकरण करपी फुडारी आशिले म्हूण अशी प्रतिक्रिया वाळपयच्यान वेचून आयिल्ले भाजपा उमेदवार आणि भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. बरी लीड मेळ्या आणि आम्ही प्रचार जो चलयलो मुख्यमंत्रीचे सरकार आणि मुख्यमंत्रीचे मार्गदर्शन सकयल आम्ही काम करतले म्हणून आम्ही प्रचार चलयलो. आणि म्हाका तरी दिसता की सत्तरीचे प्रत्येक समाजान इन्क्लुडींग आमचे मुस्लिम भाव भयण जे आहात ह्या लोकांनी पहिली फावट बीजेपीक मतदान केला फक्त श्री मनोहर पर्रीकर एक पोलरायझिंग फॅक्टर गोंयच्या राजकारणांत आणि हांवें जो निर्णय घेतलो आमच्या साहेबाक आणि मुख्यमंत्रीक तेको दिवपाक ते आमच्या लोकांनी मान्य करून घेऊन एकत्र रावले आणि म्हाका दिसता की हे विक्ट्री फक्त माझी न्हू ही मुख्यमंत्रीची विक्ट्री हा कित्याक ते सरकार चलयता आणि गोयची जनता जी हा त्यांनी परत एकदा श्री मनोहर पर्रीकरांचे नेतृत्व त्यांचा पाठिंबो व्यक्त केला. एका उद्देगीक आस्थापनान तसेच एका थळावे टी व्ही वाहिनीन आपणाक हारोवपा खातीर यत्न केलो असोय आरोप विश्वजीत हांणी केलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार सैफ शेख पणजी. पणजी आणि वाळपयचे पोटवेचणुकेत भाजपान नोकऱ्यांचे हायस दाखयले आणि त्यांच्या उतराक मतदार भुल्ले. भाजपान दोन्ही सुवातींचेर जैत मेळयले तरी हे जैत तांचे खातीर नितीक हार असा असे मत गोय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष शांताराम नायक हांणी पणजे घेतिल्ले पत्रकार परिषदेत उक्तायले. पोटवेचणुकेत हार मानची पडली तरी काँग्रेसीन पणजी आणि वाळपयत नव्यान बुन्याद घाल्या. भाजपाच्या दोन्ही उमेदवारांनी आपणाले अधिकारांचो सरकारी राबित्याचो आणि हेर यंत्रणांचो व्हडा प्रमाणात गैरवापर केलो असोय आरोप शांताराम नायक हांणी ह्या वेळार केलो. His official residence was used continuously to campaign, is to meet his workers there, is to hold small meetings at his official residence. These factors leads people to believe that this man is going to stay. This man is the person who will be giving jobs to us. There was a lot of goodwill created by Girish Chodankar. But these factors outweighed. As a result, we had to suffer. मनोहर पर्रीकार स्वतःक नितळ प्रतिमेचे म्हणतात मात पोट वेचणुकेत त्यांच्या वावुरप्यांनी रात रातभर पैसे वाटल्यात आणि हो पैशांचा आकडोय भिरांकूळ असा असो दावो नायक हांणी मुखार केलो. मिस्टर पर्रीकर posed himself as Mr. Clean. Posed himself as Mr. Clean. But what he indulged in during certain nights of voting, let him take oath of Mahalakshmi and say that I have not indulged in corrupt practice. You mean to say, what I mean to say? In the middle of the night, what his workers were doing is known to the people. And the figures I am hearing now are shocking. भाजपाचे दोन्ही उमेदवार मंत्रीपदांचेर आशिल्ले, एकलो मुख्यमंत्री जाल्यार दुसरो भलायकी मंत्री, ते खातीर लोकां मुखार कसलीय आश्वासनां दिवंक पावले आनी ताचो फटको काँग्रेसीक बसलो अशें ताणी मुखार म्हळें. Another aspect is this, both the BJP candidates were not MLAs elected. They are entitled as per the constitution to stand. But the factor remains, one was chief minister, one was health minister, holding positions and which made them to make any assurances. And this created impact on the voters. भाजपा उमेदवारांनी मतदारांक धमकाले असोय आरोप शांताराम नायक हांणी केलो.
कांय मतदारांक तांचे वेवसाय बंद करपाची जाल्यार कांय जाणांक कामावेल्यान काडपाची धमकी दिल्ली असो आरोप शांताराम नायक हांणी केलो. अनदर एस्पेक्ट व्हिच मिडिया मायट हॅव नोटेड, देर वॉज एन एलिमेंट ऑफ इलेक्टोरल टेररिझम. Electoral terrorism. People were threatened that their business will not be there or they will be removed from jobs, etc., etc. This type of threats were given. I would like to define them as electoral terrorism, which was indulged to by these two candidates. ह्या दोनूय पोटवेंचणुकेंत काँग्रेसी आड पुराय मंत्रीमंडळ आनी सरकारांतले घटक पक्ष वावुरले. मात काँग्रेसीन मतदारांचो कौल मानून घेतला हाचे मुखार काँग्रेस ह्या दोनूय मतदारसंघांत पक्ष संघटना बळिश्ट करपा खातीर वावुरतली अशें नायक हांणी निमाणे कडेन सांगलें. आय एम टॉकिंग ऑफ वायलेशन ऑफ पीपल्स रिप्रेझेंटेशन एक्ट बाय सिद्धार्थ कुंकळकर. सिद्धार्थ कुंकळकर, आय एम रेफरिंग टू सिद्धार्थ कुंकळकर. Again, one why should you take upon yourself? You might have heard Mr. Ravi Naik was detained in Valpoy when he was buying bananas in the Valpoy market. Then I'll ask him later on. And he was taken by a flying squad straight away to the police station. He was made to sit there for 3 hours. A car vehicle belonging to his worker was attached. And I think they are going to apply for the release of that car. I don't know whether they will succeed or not, whatever it is. Prima Khatir, Chalachitra Patrakar, Basuraj, Panji. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी निला मोहनन हांणी पणजे आनी वाळपय पोटवेंचणुकेची पुराय प्रक्रिया शांतीकायेन जाल्ल्या खातीर समाधान उक्तायलें. वेंचणूक प्रक्रियेंत आदार केल्ल्या सगळ्यांचे तांणी खाशेल्या पत्रकार परिशदेंत उपकार मानले. हे पत्रकार परिशदेक निला मोहनन हांचे वांगडा उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक चंदन चौधरी तशेंच पणजी आनी वाळपय मतदारसंघातले वेंचणूक निरीक्षक हाजीर आशिल्ले. Today we have completed the counting. The entire election process went on very smoothly and eventfully. And to begin with, I would like to first of all thank all the team members of team election of AC 11 Panjim and 19 Valpoy. Both the returning officers are also here of Panjim and Valpoy. My special thanks goes to Shrimati Chandan Chaudhary, SP North Goa, for unstinted support and cooperation throughout the process. Also, I would like to thank both our general observers and our expenditure observer. Similarly, I would also extend heartfelt thanks to all the political parties, candidates for abiding by all the instructions and ensuring that there was full compliance with the directives of the Election Commission of India. Prima Khatir, Chalchitra Patrakar, Basuraj, Pond. आता घेऊया एक व्यावसायिक विषय. विसवा उपरांत पळोवया फुडल्यो खबरो. दक्षिण गोंयातल्या नुवें आनी कुडतरी जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत काँग्रेसीच्या उमेदवारांनी जाल्यार उत्तर गोंयातल्या कळंगूट आनी खोर्ली ह्या दोनूय जिल्लो पंचायत मतदारसंघात भाजपा उमेदवारांनी जैत जोडलें. कुडतरी जिल्लो पंचायतींत मॉरिनो रिबेलो वेंचून आयले. जिल्लो पंचायत वांगड्यान लोकां खातीर काम करपाची मोख दवरल्यार ताच्यान खूब वावर करपाक जाता अशें रिबेलो हांणी सांगलें. जिल्लो पंचायतीक उणें मतदान जावपाचें कारण सांगतना लोकांक वेंचणुकाचेर विस्वास उरूंक ना अशें तांणी म्हळें. कांय जाण वेंचून आयले उपरांत पक्ष बदलतात तें खंय तरी थांबपाक जाय अशें तांणी मुखार म्हळें. एज अ फर्स्ट टायम यू नो गाय हू हॅज वॉन एन इलेक्शन, आय डोंट वॉन्ट टू टॉक मच, बट द थिंग इज पीपल आर लूजिंग फेथ इन दिस इलेक्शन, बिकॉज वन्स दे इलेक्ट अ पर्सन ऑन अ सर्टन पार्टी then they resign and they go to some other party. So all types of unscrupulous things are being done. So people are generally losing interest in the elections. But again, I will not want to talk much. I will rather do work.
नुवें जिल्लो पंचायतींत रुबेन कोस्ता हांणी जैत मेळयलें. नुवें, वेर्णे आनी नागवें हे पंचायती खातीर वावुरपाचो हावेस तांणी उक्तायलो. ते भायर जिल्लो पंचायतींक चड अधिकार मेळोवन दिवपा खातीर यत्न करतलो अशें तांणी सांगलें. फर्स्ट ऑफ ऑल आय वॉन्ट टू थँक द ऑलमायटी गॉड फॉर दीस विक्ट्री. ऑनरेबल MLA ऑफ नुवें श्री विल्फ्रेड डिसा हू हॅज स्ट्रॉंगली सपोर्टेड मी. ऑल द सरपंचीस ऑफ नुवें, वेर्णा, नागवा, ऑल द पंच मेंबर्स, ऑल द वोटर्स ऑफ नुवें, वेर्णा, नागवा विलेजीस फॉर हॅविंग फेथ इन मी एंड इलेक्टिंग मी एज ZPA मेंबर. आय वील वर्क फॉर द डेवलपमेंट ऑफ ऑल दीस थ्री विलेजीस, नुवें, वेर्णा, नागवा, विथ ऑल स्कीम्स विथ हेल्प ऑफ द ऑनरेबल MLA श्री विल्फ्रेड डिसा एंड इन कॉपरेशन विथ ऑल द पंचायत्स. आय वील ऑल्सो ट्राय टू वर्क फॉर आस्किंग मोर पावर्स फॉर द ZPA मेंबर्स हू हॅव ऑलरेडी बीन आफ्टर दीस फॉर अ लाँग टायम. आय वील ऑल्सो जॉयन द ग्रूप. नुवेचे आमदार विल्फ्रेड डिसा हांणी फाटोफाट वेंचणुको येवन लेगीत लोकांनी बरो तेंको दिलो म्हूण तांचे उपकार मानले. लोकांनी काँग्रेसीक आघाडी दिवपाचो कल सांबाळो म्हूण तांणी खोस उक्तायली. हे दोन वर्सां भितर चार इलेक्शन जालीं आनी हे चारय इलेक्शन म्हळ्यार लोक मातशे भायर सरपा उण जालो. हांव दिला राहुल तेदोणा आमकां 10,000 म्हाका वोट जाल्लीं आनी आतां 7,500 म्हळ्यार लोकांक एक आपल्यागेले ट्रेंड दवरले सदांच लीड दिवपाक जावं नुवें, वेर्णा, नागवा हे तिनूय विलेजीन हांव सदां लीड घेयत येयलां. तेंचे लोकांक सांबाळलां आनी आजय आमकां तिनूय विलेजीन लीड मेळ्ळां. नुवें लीड मेळ्ळी, वेर्णाय मेळ्ळी, तेगेली विलेज ती वेर्णा आमगे ऑपोजिशन आली, तिंगाय आमकां लीड मेळ्ळी आनी नागवाय लीड मेळ्ळी. मजगतीं कळंगूट जिल्लो पंचायतींत भाजपाचे दत्तप्रसाद दाबोळकार वेंचून आयले जाल्यार खोर्ली जिल्लो पंचायतींत भाजपाचीच मनीषा देसाय वेंचून आयल्यो. दत्तप्रसाद दाबोळकार हांणी थळावे आमदार आनी पंचायत मंडळांक विस्वासांत घेवन खेळां मळां आनी हेर उदरगतीचीं कामां करतलो म्हणपाचें सांगलें. प्रायोरिटी हॅज बीन मेन्शन ऑन द मॅनिफेस्टो. एज पर जिल्हा पंचायत फंड्स वी आय नीड टू टेक अप सम प्ले स्कूल प्ले ग्राउंड झोन्स. आय वील डू दीस जॉब इन असोसिएशन विथ विथ द कन्सर्न विलेज पंचायत एंड अलॉंग विथ द हेल्प ऑफ माय MLA मिस्टर मायकल लोबो. मनीषा देसाय हांणी आपणाक तेंका दिवपी भाजपा थळावे आमदार पांडुरंग मडकयकार आनी हेर वावुरप्यांचे उपकार मानले. सगळ्यांत पयलीं हांव पार्टेचे थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणी म्हाका विश्वासान दवरले आनी तशेंच भाऊचे पयलीं, कित्याक तेंच्या भाऊन विश्वास दवरून पार्टेक हें केलें आनी पार्टे फाटल्यान मागीर जे आमचे कार्यकर्ते BJP कार्यकर्ते तेंच्यांनी चवथीचं हें धरिनासतना तेंच्यांनी म्हाका लागून भाऊक लागून आमकां काम केलें, ताका लागून हांव तेंचे सगळ्यांचे मनापासून देव बरें करूं म्हणटा. कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी विरोधकांनी पत्रकार परिशद घेवन बेटे आरोप करपा बदला काम करचें अशी सुचोवणी केली. आरोप करप सोंपें, मात काम करपाक तांक जाय पडटा अशेंय ताणें मुखार म्हळें. ते चिंता आमी पर्सनल ओपोनंट म्हणून पर्सनल म्हाका दिसता इलेक्शनाक आमी घेवंक पडना. आनी जो तर ऑपोजिशन पासून आमच्या वांगडा काम करीत जाल्यार आनीक बरें काम जातलें. एलिगेशन करपाक सिंपल आसता पण काम करपाक डिफिकल्ट आसता. काम करपाक टायम काडचो पडटा. आयज चडशे जाण खाली प्रेस कॉन्फरन्सूच घेता. म्हाका दिसता आमी काम करून प्रेस कॉन्फरन्स घेत जाल्यार ताका वालोर आसतलो. आनी हांव ऑपोजिशनाक इतलें सांगूंक सोदता की तुमी प्रेस कॉन्फरन्सां घेवपाची बंद करा, तुमी एलिगेशन करपाचें बंद करा, तुमी काम करा आनी आमच्या वांगडा रावन काम करा. लोकांक कळतलें की तुमी काम करता म्हणून. तुमकां जे फुडें जिखपाक जाय पंचायतीन फुडें येवपाक जाय वा आनी खंय येवपाक जाय, इवन तुमकां MP जावपाक जाय, चीफ मिनिस्टर जावपाक जाय, लोक करतले न्हू, काम करा म्हणटा. कुमार जुबेचे आमदार आनी वीज मंत्री पांडुरंग मडकयकार हांणी पणजी आनी वाळपयची पोटवेंचणूक तशेंच जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत भाजपाक मेळिल्लें येस पळयल्यार गोंयचे जनतेक भाजपाचेर पुराय विस्वास आसा म्हणपाचें स्पश्ट जाता अशें सांगलें. ह्या निकाला वयल्यान भाजपाक बदनाम करपाचो यत्न करपी काँग्रेसीक सडेतोड जाप मेळ्ळ्या अशें ताणी म्हळें. आमचें जें ऑपोजिशन आसा काँग्रेस पक्ष हांकां एक सडेतोड अशें उत्तर गावल्लें आसा की लोक बेजबाबदार विधानां करून किंवां नाका आसलेले आरोप केले तरी लोक फसाना हें आयज परत एकदां गोंयच्या जनतेन दाखोवन दिल्लें आसा. ह्या इलेक्शनाच्या निमतान काँग्रेस पक्षान गोंयान एक जातीभेद
धर्मामध्ये फूट घालपाचो प्रयत्न केलो, नाका असलेले विषय काढपाचो प्रयत्न केलो आणि मनोहरभाई आणि सरकार बदनाम करपाचो भरपूर प्रयत्न केलो, पण शेवटी लोकांनी सत्य किती दाखवून दिले आणि दोन्ही मतदारसंघांनी जास्तीत जास्त मतांनी मनोहरभाई पर्रिकर आणि विश्वजिता निवडून देऊन आम्ही पर्रिकर सरकारा फाटल्यान स्ट्रॉंगली असा असे एक मेसेज गेले असा, कारण एक पणजे मतदारसंघ आणि दुसरा वाळपय मतदारसंघ जो दोन कोनशांनी असे मतदारसंघ एक साधारण गोयच्या जनतेचो जो कल असा तो कळटा की परत एकदा लोक भारतीय जनता पक्षाच्या फाटल्यान आज परत येता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार भीमाशंकर मडगांव आणि रेणुका तळगांवकार म्हापशें. आयतारा सांग्यार रावपी काजल यादव हे 12 वर्सां पिरायेचे अल्पवयीन चलयेक तिच्या घरात मरण आयला म्हणपाचे उक्ताडार आयिल्ले. सुरवेक हे सैमीक मरण असे पोलिसांक दिशिल्ले, पूण उपरांत पोस्टमार्टम अहवाल आयल्या उपरांत तिचो गळो दामून खून केला म्हणपाचें उक्तें जालें. त्या प्रमाण सांगे पुलिसांनी तपासाक गती दिवन तिचेच एके अल्पवयीन भयणीक ताब्यात घेतिल्ली. तिणें आपणें हो खून केला म्हणपाचें मानून घेतलां अशी माहिती सांगेचे पुलीस निरीक्षक सागर एकोस्कार हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना दिली. काल आमकां एक फोन येयलो सकाळचो 10 सुमार की एक कोण तरी चली मेल्या, ती मायनर चली. सो आमचे जेन्ना पुलीस थंय गेले तेका 10 वर्साची चली चली मेल्ली आसा. आमी तेजे बाकीचे सगळ्यो फॉर्मेलिटीज करून तेका पोस्टमार्टम म्हणलो. तेन्ना मॅडिकलाक आमकां डावट येयलो की तेका कोणी तरी गोळा दाबून मारलो. सो आमचें आयज सगळें टोटल इन्वेस्टिगेशन केलें, इंटरोगेशनूय केलें. जाल्यार आमी तेंचो घरचेच तेजे भयणीकूच आयज अप्रेंट केलां. तेणें डिस्क्लोज केलें की आपूण जें केलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावर्डेकार. पुराय गोंयांत सध्या चवथीचें वातावरण आसा. 1.5 दिसांच्या गणपतीचें विसर्जन जालें, मात गोंयांत 5 दिसांचे, 7 दिसांचे, 9 दिसांचे आनी 11 दिसांचे गणपती पुजेक लायतात. ते भायर 11-21 दिसांचे भौशीक गणपतीय आसात. वास्को शार वाठारातल्या काय भौशीक गणपतींची ही चलचित्रां. भौशीक गणपती आशिल्ल्या भौतिक सुवातींनी सोबीत देखावे करतात. पर्यावरण राखणेचो संदेश दिवपी असोच एक देखाव वास्कोकारांचे अप्रूप थारला. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637929 44 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.